मोगाच्यानो आतां आमी शिपेंतलीं मोतयां आयकुया. झुजांत नेव्ही सबमेरिनाचोय वापर करता. आतां सबमेरीन तयार जातच ताची तपासणी करूंक आसता. एक फावटी एका सबमेरिनाची दर्यांत तपासणी करूंक आसली. ताका दर्यांत खोल उदका भितर तें सबमरीन व्हरूंक कॅप्टनाक आनी ताचे वांगडा ताजे आसले क्रू मेंबर तांकां सांगलें आनी सबमरीन तांणी दर्यांत एकदम खोल थंय व्हेलें. रातभर ते थंयच खोल दर्यांत आसले. दुसऱ्या दिसा सकाळीं सबमरीन परत्यान वयर आयलें आनी बंदरा लागीं येतच पोर्टांत येतच त्या कॅप्टनाक नेव्हीच्या वयल्या अधिकाऱ्यांनी विचारलें, काल राती व्हडलें तुफान जालें, ताचो प्रभाव तुमचेर पडलो वय? तेन्ना कॅप्टन म्हणटा, तुफान? आमी सबमरीन भितर आसल्या आनी खोल दर्यांत आसल्या, आमकां तसलें कांयच भोगूंक ना, तसलो कांयच अणभव येवंक ना. आमी शांत आसल्या आनी सबमरिनूय बरें आसलें सर. कांय तशें तुमी तुफान म्हणटात, आमकां तसलें कांयच ताचो अणभव जालो ना. तुफान खंय आसलें? वाऱ्याक लागून दर्याच्या वयर म्हणजे दर्याच्या उदकाचेर आनी थोडे खोल पर्यंत तें उदक घालतालें जायत. पूण एकदम खोल दर्यांत त्या तुफानाचो प्रभाव पडलोच ना. थंय दर्या शांत, एकदम उदक सगळें शांत. देखून सबमरिनूय शांत आसलें. आमच्याय जिवितांत खुबशीं वादळां, तुफान, त्रास, आकांत येतात. तेन्ना आमी कितें जाता? आमी भियेता, आमचो प्रेशर वाडटा, आमची साकर वाडटा आनी कितें कितें जाता. अशें कित्याक जाता? कित्याक आमचो भावार्थ देवाचेर खोल ना. आमचो जर भावार्थ देवाचेर खोल आसा आनी आमकां आमचेरय विस्वास आसा, आमची तत्वां, आमची मोलां, प्रिंसिपल्स एंड वॅल्यूज ही जर आमी आमच्या जिवितांत पाळीत आयल्या तर केदेंय वादळ येवं, व्हडलें तुफान सयत येवं, भिवपाची गरज ना. कित्याक? तुफान उरचें ना. तुफानूय मागीर वेतलें आनी सगळें शांत जातलें. पूण जांचो भावार्थ खोल ना, जांच्या जिवितांत तत्वां आनी मोलां उणीं आसात वा थोडींच आसात वा उथळ आसात, त्या मनशाचें जिवीत हालता आनी मागीर वयर खाला जाता आनी ती पिडेक बळी पडटात, केन्ना केन्ना भिवनूच मरतात. कोरोना पिडे वेळार पळया, भयंकर पिडा जाली ना. ते पिडे वेळार कितलो लोक मेलो. पूण आमकां पेपरांनी मागीर वाचूंक मेळ्ळें, खुबसो लोक त्या भियानूच मेलो. म्हाका आतां कोरोना जाला, म्हाका आतां कितें जातलें ह्या भियानूच. आनी थोडीं जाणां चिटकून रावलीं. वखद केलें, वखद बी सगळें केलें, सगळी काळजी घेवची सगळी केली, पूण ताका लागून ती मेली नात. कित्याक? खंय तरी तांचे भितर एक भावार्थ आसलो आनी आपणाचेरच विस्वास आसलो. आमच्या जिवितांत आमकां तत्वां आनी मोलां खूब गरजेचीं. कसलीं तत्वां न्हय, बरीं तत्वां. आमच्या जिवितांत बरीं मोलां आमकां आसूंक जाय. ताका लागून आमचोय फायदो जावंक जाय, दुसऱ्यांचो जावंक जाय. फकत म्हजोच फायदो जावप
आनी दुसऱ्यांचें लुकसाण जालां उपकारता तें तत्व सारकें न्ही. म्हाका बरेंपण मेळटना हेरांकूय बरेंपण मेळूंक जाय. असलीं तत्वां, असलीं मोलां आमच्या जिवितांत जर आमी दिसान दीस वाडयता आनी देवाचेर पातयेवन आमी जियेता तर आमी कसल्याच तुफानांक, कसल्याच विघ्नांक भियोवची गरज ना. तर दिसान दीस आमचो भावार्थ आमी खोल करुया. आमच्या जिवितांत विशाल आनी बरीं तत्वां आनी मोलां आपणावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.